नमस्कार योकार, हांव गौतमी कारबोटकर। आयज आमच्या बरोबर आसा वनिता सदा नायक। हे मावळिंग्या बिचोले ह्या वाठारांत रावपी चली आसा। ताणें थांगता ह्या स्पोर्ट्सान गोंयाक सिल्वर मेडल जिखून दिला। तर चला आमी जाणून घेवया ताचो अनुभव। हांव मिक्स मार्शल आर्ट्स खेळटा। 12 वर्सां जाली म्हाका त्या हितून। यंग म्हणून ह्या हितून हांव कराटे ब्लॅक बेल्टूय आसा। सो हांव सगळे मार्शल आर्ट्स खेळटा। ओके, सो केन्ना जाल्लो? 20th ऑक्टोबर ते 30th ऑक्टोबर। ओके, आनी खंय जाल्लो? मडगांव। मडगांव। ओके, आनी कितले स्टेट्स पार्टिसिपेट जाल्ले? 23 स्टेट्स पार्टिसिपेट। ऑल ओवर इंडिया 23 स्टेट्स पार्टिसिपेट जाल्ले आनी तातूंत तुवें गोंयाक सिल्वर मेडल जिखून दिलो। ओके, सो तुजें कितें लायक करियर हातूनूच करपाचें चिंतलां? करियर हितून करपाचें आसा म्हाका, बट हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता की फाल्यां सकाळीं भुरगीं आतां फुडें सरपाक सोदता, सो तांकांय कितें तरी हेल्प करपाचो, जशें की तांकां फुडें वचपाकूय बरें पडटलें। Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.